कमी शिकयले वयता ती मातशें वाडोवंक जाय काल हांवें प्रश्न मांडला म्हणजे आमची हिस्ट्री टेक्स्ट बुक्स आसा तातूंत अशें दिसून येता की ज्यांनी आमचेर अत्याचार केल्या पळय तांचेर 20-20 पानां आसा आनी जे आमचे खरे हिरोज आसा खरे आमचे ज्यांनी एक सॅक्रिफायसीस ह्या स्वराज्या खातीर केले देशा खातीर केले तांचे 2 ते 3 पानां आसा म्हणजे मराठ्यांचेरूच तूं पळोवपाक गेले जाल्यार 3 पानां आसात म्हणजे इवन मराठे तुमी म्हणले इतले लोक आसा म्हणजे राणी लक्ष्मीबाई आसा अहिल्याबाई होळकर आसा बाजीराव पेशवे आसा तानाजी मालुसरे आसा म्हणजे हे सगळे खरे आमचे हिरोज म्हणजे जांचे खातीर आज आमी हांगा उबे आसा आनी तांचेच सपोज ह्या आमच्या भुरग्यां पर्यंत तांचो हे जायना जाल्यार म्हाका दिसता खूब इतिहास वचना जाल्यार खूब हें आसा म्हाका खूब बरें दिसता की भारतीय जनता पार्टीचो सरकारूच येतकूच हे जे अनसंग हिरोज आसा हे खंय तरी आमकां एक उजागर जायत आसा म्हणजे खुबशे अशे आमचे नेते आशिल्ले जाणें आमच्या स्वराज्या खातीर लढत दीत हे जातले तातूंतले छत्रपती शिवाजी महाराज जाका आमी सगळेच फादर ऑफ इंडियन नेव्ही म्हणटा म्हणजे त्या काळान पासून नेव्हीक हे दिवपी म्हणजे पयली बोट काडून वॉरफेअर कशें करपी पूण आमी पळयतात की जे मुगल आसा तांचेच एडमिनिस्ट्रेटीव पॉलिसीज नाजाल्यार तांची रणनिती तांची लिडरशीप आनी जे खरे अर्थान ह्या देशा खातीर वावुरले तांचे खंय कांयच दिसना आनी आमची जी भुरगीं शिकतात तांकां एकदां विचारलें जाल्यार शिवाजी कोण म्हणल्यार तांकां अडचणीन पडटात ती सो ते जावचें न्ही आनी खऱ्या अर्थान ज्या आमच्या लोकांनी आमच्या देशा खातीर एक प्राण आपले दिले बलिदान दिलें तशेंच जे सॅक्रिफायसीस ताणें दिल्या आनी दुसरें म्हणटात ते ज्या लोकांनी आपलो धर्म न सोडता प्राण वचप म्हणजे सॅक्रिफायस करप पत्करले अशें छत्रपती संभाजी महाराज हांचे हिस्ट्री परत एकदां सारकी इम्बॅलन्स जी आसा आतां ती बॅलन्स जावची आनी सारकें जे खरोखरच आमच्या खातीर हें केलां तें उजागर जावचें हाच्या खातीर हांवें प्रश्न म्हणिल्लो ऑनरेबल सीएमान सांगलें की 9वेच्या पुस्तकांत ते आमी सद्या चुकी दुरुस्त केल्या म्हणून पूण हांवें जेन्ना तांकां सांगलें की बाकीचेय आसा बाकीचे प्रायमरी टील 8 पर्यंत तीच पुस्तकां चालू आसा तेन्ना ताणें सांगलें की ती आमी हळू हळू सगळी क्लियर करया म्हणून आनी तशें केलें जाल्यारूच म्हाका दिसता फुडले पिळगेक आमच्या देशा खातीर ते सगळे ज्यो हांव म्हणटा छत्रपती शिवाजी महाराज आसूं छत्रपती संभाजी महाराज हांचे कडल्यान अजून आमी तांचे लिडरशीप तांचे स्ट्रॅटेजीक पॉलिसीज नाल्यार सगळ्यांक घेवन वचपाचे धडे आमी शिकतात आयच्या राजकारण्यांनी तांचे कडल्यान सगळे घेवपा जाय इतलें सगळें आसा आनी आमच्या भुरग्यांनीय ते आत्मसात करचें आनी आमची भुरगीं बी तांकां म्हणजे तांच्या सॅक्रिफायसीसाक मान दिवन फुडें वचची अशें म्हाका दिसता तशेंच दादी आयज बजट प्रेजेंटेशन आसा वास्को खातीर तुमी कितें हें कारण इवन तुमच्या बस स्टँडाचो इशू आशिल्लो तेन्ना खूब कितें अश्यो गजाली आसा ज्यो कंप्लीट जायना लास्ट बजटान जे म्हाका ऑनरेबल सीएमान आमी मागिल्ले स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आमकां दिल्लो आसा आनी बस स्टँडूय जो आसा तो बस स्टँडूय म्हाका दिसता ताजो प्रोसेस सुरू जाला कन्सल्टंट अपॉयंट जाल्लो आसा आनी बस स्टँडाचोय विशय ह्या 15 ते 20 दिसां भितर सेटल जातलो तोय जातलो बजटान आमी जे सरकारा कडेन जितले मागिल्ले आसा म्हणजे आमचो वास्को कॉम्पॅक्ट आसा वास्को चड जागो आमचे कडेन ना पूण जितले जाग्यांनी कितें कितें आमी करूंक शकता ते आमी सगळे मागिल्ले आसा आनी सरकारान आमकां ते सगळे दिल्लें आसा ताजे बद्दल आमकां कसलोच डावट आमचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत सर हांकां जितले आमी प्रपोजल्स आमचे घाल्या तितलेय आमचे प्रपोजल पास जाले आनी म्हाका उमेद जाता रुलिंगानूच न्ही ऑपोजिशनाचे पसून खूब प्रपोजल्स जे पास जाल्ले आसा आनी सर्वांगीण विकास जो सदांच सीएम उलयता तो सर्वांगीण विकास जाता आसतना बरें दिसता आनी तुमी आतां जे उलयला तुका थोडे लोक जे आहा ते अजून शिवाजी महाराज गोंयान पावना अशें जायते टायमार ना ते थोडे लोक कोण ते पयलीं तुमी म्हाका सांगचें पडटलें कित्याक गोंयकारांक सगळ्यांक तांची हिस्ट्री खबर आसा छत्रपती शिवाजी महाराज आज आमी म्हाका सांगपाक उमेद जाता आज आमी आमच्या घरान पसून जे देव पुजतात छत्रपती शिवाजी महाराज नाशिल्लो ते देव पसून पुजप आमकां घरा कडेन कठीण वचपाचें आनी जांकां हिस्ट्री ना तुमी म्हाका तांची नांवां आनी हें दिया हांव तांकां हिस्ट्री समजावपाचो एक प्रयत्न करतलो आनी थोडे कशें आसता आमी आजानूय पळयतात विरोध करपा खातीर विरोध सो तशें जावपाक ना छत्रपती शिवाजी महाराजांनी छत्रपती संभाजी महाराज हे कितें हें सगळ्या देशाक खबर आसा आनी म्हणूनच तर तांकां आमी आराध्य दैवत म्हणटा तांचे अभिषेक आमी करतात सो अशें लोकांक कोणाक हिस्ट्री खबर ना तांकां आमी कळोवन दिलें राजी बाब तुमी आत्तां मेन्शन केले संभाजी महाराजाचे धर्मांतरांचे विशयाचेर काल एक विशय असो फोण्याक उक्ती जाला की थंय कन्वर्जन गॉड जाला कन्वर्जन करता म्हाका ताचेर खबर ना कितें तर म्हाका हेंय ना पूण अशें गोंयांत जाता तेजेर कांय हें करता ना म्हज्या अजून लक्षांत तरी म्हज्या येवना कित्याक हांव वास्को पुरतात आनी मुरगांव तालुका पुरतात आमी कितें जालें जाल्यार पळयतात भायलें कितें आसलें जाल्यार अजून
कळ्ळें जाल्यार डेफिनेटली तुमकां हांव ताजेर उलोवपाक शकता.